हांव अशोक तुडणकर वास्कोच्यान कविता सादर करता. म्हजो भारत देश. म्हजो भारत देश बहुत महान. म्हजो भारत देश बहुत महान. 130 कोटी मनशांचे जन्मस्थान. हांगा मनशाच्या रक्तात मोग भरला. मनशांक शांतिकायेन जीण सारपाचो हक्क लाभला. म्हजो भारत देश बहुत महान. हजारांनी देवळां, इगर्जो, मस्जिदींनी वसला हिंदुस्तान. अनेक धर्मांनी, जाती कातींनी, भासांनी समृद्ध घडला. संस्कार संपन्न संपत्तीन देशाची शान आणि मान वाढला. संविधानाचे मनीसपणान जगपाचे स्वातंत्र्य लाभलां. अटूट नाती जपून रागात लेगीत मनशांनी मोगामृत सोदला. म्हजो भारत देश बहुत महान. म्हजो भारत देश बहुत महान. 130 करोड मनशाचे शक्तीन बळिश्ट जावंक पावला. म्हज्या देशाक विचारवंताच्या उच्च विचारांची खोलाय लाभल्या. म्हज्या देशाक विचारवंताच्या उच्च विचारांची खोलाय लाभल्या. अप्रूप विद्वत्तेच्या गुणांनी संवसारभर देशाची कीर्त गाजल्या. म्हजो भारत देश बहुत महान. म्हजो भारत देश बहुत महान. म्हज्या देशाक गुरू शिश्याची परंपरा लाभल्या. पूज्य वडिलांक आदर मानान लेखपाची शिकवण मेळ्ळ्या. संस्कार संपन्न देशाक आत्मीक बळाची घटाय फावल्या. म्हजो भारत देश बहुत महान. एकचाराच्या बळग्यान सर्व धर्म समभाव साधला. हांगा आपुलकायेन वावुरपाची शिस्त आसा. निर्मळ नाती गोती जपपाची बुद्ध आसा. मनशाच्या नसा नसात मोगाचे रगत व्हांवता. मनशाच्या नसा नसात मोगाचे रगत व्हांवता. हक्क गाजेत जेयतना देशभर मनीस निर्भय भोंवता. म्हजो भारत देश बहुत महान. म्हजो भारत देश बहुत महान. 130 कोटी स्वाभिमानी मनशांचो आमी काळजी घेतले. विपरीत पाडबुद्देक बादचे नात. आमी काळजी घेतले. विपरीत पाडबुद्देक बादचे नात. व्हडा कश्टान जोडलेली नाती तोडूंक दिवचे नात. संकश्टांक धैर्यान फुडो करतले. देशा खातीर झुजतले. देशाक प्रगतीच्या तेंगशेर पावोवपाक पुराय शक्तीन झटतले. देशाक प्रगतीच्या तेंगशेर पावोवपाक पुराय शक्तीन झटतले. देव बरें करूं.